की आज आमच्या सिरसय गावात जे प्रोजेक्ट्स येतात तांकां मेगा प्रोजेक्ट्स म्हणया आमी, कित्याक आमचो इल्लोसो माणकुलो गांव असल्या कारणान ह्या असल्या प्रोजेक्टाक आमी मेगा प्रोजेक्ट्स म्हणपाक जाय. आणि हांव तुका सांगता की आतां वॉर्ड नंबर 2 ह्या आमच्या गावात एक प्रोजेक्ट चालू आसा, सर्वे नंबर 44. वॉर्ड नंबर 5 दोन प्रोजेक्ट येवपाचे आसात, म्हणजे सर्वे नंबर 116/2 आणि सर्वे नंबर 84/5 ह्यो ऑलरेडी प्रोजेक्ट चालू झालो आसा, म्हणजे एका परमिशन दिवपाचे आसा, अजून पेंडिंग आसा. वॉर्ड नंबर 4 सर्वे नंबर 69/4 हो प्रोजेक्ट चालू आसा. आणि वॉर्ड नंबर 4 आणि एक प्रोजेक्ट चालू आसा. तर वॉर्ड सर्वे नंबर 84/5 आमी उलया. हो जो प्रोजेक्ट चालू आसा त्या प्रोजेक्टान टोटल 70 फ्लॅट्स आणि 4 विला घेवपाचे आसा अशें आमकां आमच्या सुत्रा कडल्यान कळयलें आसा. म्हणजे जर आमी हांवें ताचो तो रिपोर्ट पळयला, त्या रिपोर्टा प्रमाणे एका फॅमिलीक जर 4 जाण धरले जाल्यार ऑलमोस्ट 250 ते 300 लोक ह्या हांगासर स्थायीक जातले. आता तुमकां हांव आमच्या सोसायटी आमची जी पंचायत आसा त्या पंचायतीचें टोटल पॉप्युलेशन सांगता. हे पॉप्युलेशन टोटल पॉप्युलेशन जे आसा ते वोटिंग पॉप्युलेशन आसा 2571 हे वोटिंग पॉप्युलेशन आसा. तेतून आमचे जे दादले मनीस आसात ते 1220 आणि बायलां मनशां जी आसा ती 1351 ही वोटिंग पॉप्युलेशन आमचे. त्याच्या भायर आमचे तरणाटे आसात जे वोटिंगाचे सकयल 18 वर्सांच्या सकयल आसात ते एक आमी 1000 ते 1500 धरया. मागीर मायग्रंट्स जे आसात ते हांगासर कामा धंद्या खातीर येयल्ले आसात ते हांगासर रावतात तांकां आमी 1500 धरया. म्हणजे 5 ते 5,500 पॉप्युलेशन आमच्या सिरसय गांवचे आसा. एका बुटार 250 ते 300 लोक असे हांगासर जातात. आता तुम्ही विचार करात की 84/1 हांव फक्त एक एग्जांपल दिता, हितून 300 लोक ऑक्युपायड जातले आणि या 300 लोकांक आनी एक बूथ रेडी जातलो. फाल्यां सकाळी अशें जावं शकता की हितूंतलो एकटो आमच्या विलेज पंचायतीन येवं शकता. ओके, दुसरी गजाल तुम्ही गावचे सगळे जाण हांगासर आसात. हांव विचारपाक सोदता तुमच्या बरोबर तुम्ही कितकेशीच वर्सात 25-30 वर्सां तुम्ही हांगासर रावले आसात. हांगासर आमी ल्हान व्हड जाल्ले आसात, ल्हानाचे व्हड जाल्ले आसात. आमकां हांगासर प्रॉपर लायट दिसाक एकदा तरी लायट वचत आसतना रावता जाल्यार सांगात. पॉवर कनेक्शन वचत आसता, कसली लायट सारकी करतात आनी कितें करतात तें खबर ना. खंयच्या वाड्यार अजून लोकांक सारकें प्रॉपर उदक मेळना. हांगासर आमच्या गावात गार्बेज मॅनेजमेंट चालू आसा, पण ती गार्बेज सारकी कलेक्ट जायना. लोकांच्यो खूब कंप्लेनी आसात, आसा काय ना? अजून लोकांच्या दारांत गार्बेज कलेक्शन सारकें जायना. चवथी सुवातेर हांगासर प्रॉपर रोड एक्सेस ना. थोड्या घरांक वचपाक वाटो ना. आणि तुम्ही विचार करात की ह्या व्हडल्या प्रोजेक्टांक तेंच्यांनी 8 मीटर 10 मीटर रोड पास केल्यात, रोड नासताना ऑन फील्ड ऑन हेजे लायनीचे रोड ना तरी आसतना तेंच्यांनी मॅपार ते रोड दाखयल्यात जेणे करून ते प्रोजेक्ट पास करू शकतात. तुम्ही पळोवंक शकतात ही आता ह्यो हांगासर जो आसा पळय तो हांवें फोटो मारला, हेजे तुम्ही पळोवंक शकता हिल कटिंग कशें जाल्लें आसा तें. आता हे आमी वी आर नॉट द टेक्निकल पार्ट आणि आमी टेक्निकल सांगू शकना, पण कोण तरी ऑथॉरिटी आसा की तांकां जी हिल कटिंगाची हे आसा ती कितकी पर्यंत आसा ती कळपा खातीर तांकां विचारपा खातीर आमी पंचायती कडेन इतल्याच खातीर येयल्या की तुम्ही जेन्ना हे प्रोजेक्ट पास करतात तर तुमचे कडेन जेन्ना परमिशनां येतात तेन्ना तुम्ही हे प्रॉपर चेक करून दियात. आणि जर दिवना तुम्ही ताका जर परमिशन दिवना जाल्यार तुम्ही ते रिवोक करात, दिला जाल्यार रिवोक करात. आणि हेच्या फुडें दिता आसतना ह्या क्रायटेरियान आमचे हो जो माणकुलो गांव आसा ह्या माणकुल्या गावाची कॅरिंग कॅपॅसिटी किती आसा ती तुम्ही पयलीं फायंड आउट केल्या काय कितें? ह्या माणकुल्या गावात हे प्रोजेक्ट फिजिबल आसा काय कितें हे मातशें चेक करा. कित्याक हे जे लोक जमल्यात ते गावचे लोक जे जमल्यात ते पंच मेंबरांक निवडून हाडल्यात की ते त्यांच्या वतींतल्यान तुम्ही हांगासर कितें डिसिजन घेतले म्हणून ऐकाय ना. करेक्ट. सो तुम्ही पंच मेंबर्सांक सांगता, सरपंच बायक सांगता की तुम्ही आमचो गांवचो विचार पयलीं करपाक जाय, ना की ह्या लोकांचो. कित्याक हे लोक आतां तुमकां बारीकशी गजाल हांव सांगता. तुम्ही म्हणटले
एक एक्झाम्पल तुमकां दिता. एक आमचो गांवचोच मनीस जो हांगासर त्या एका प्रॉपर्टीन टेनंट आसलो. तो आपल्या बापायचे शेत बापायची जागा सांबाळपा खातीर झगडलो. तेका ती टेनन्सी केस तो जिखलो. तेका त्या वाठारान वेगळो केलो आनी सायडीक दवरलो. तीच जागा तेणे लँड कन्वर्ट करून तेणे प्रोजेक्ट हाडलो. आनी जेन्ना तो मनीस तो भुरगो बँकींग गेलो की बाबा ह्या जाग्याचेर आपल्याक कितें तरी लोन दी, आपूण कितें धंदो करता, जाल्यार तेका तो लोन तेका मेळोंक ना. तेका सांगपाक लागले की तुज्या ह्या जाग्याची किंमत 0 आसा म्हणून. वेरेज ज्या मनशान ती जागा घेतली, त्या मनशान ती कन्वर्ट केली, तोच मनीस थंय आतां 3 करोडाचो ती जागा दिली, 3 करोडाचो व्हॅल्यू जालो, 3 करोडाचो प्रोजेक्ट हाडटा. म्हणजे त्या आमच्या गांवच्या भुरग्यान आपल्या बापायन मेहनतीन कमोवन दवरलेली जागा ती लँड कन्वर्ट करून बिल्डरांक दिवची काय कितें? तुमकां कितें दिसता? तो ती आपली जागा आपल्या लोकांक खातीर, आपल्या भुरग्यां खातीर बाळां खातीर दवरता, कन्वर्ट करून आसतना, आनी हांगातले बिल्डर येवन ती कन्वर्ट करून करोडांनी पयसो करता. तो फाल्यां सकाळी विकतो आनी वयतलो. फाल्यां सकाळी लोड येतलो पंचायतीचेर, कित्याक पंचायत अजून आमची जाग्यार बसोंक ना, पंचायत अजून केपेबल ना हे सगळें हँडल करपाक. लोकांनो, तुमकां हांव ही गजाल फक्त सांगपा खातीर कित्याक की आमी एक ड्राफ्ट रेडी केला. एक तेका आमी डिमांड किंवा एक नोटीस म्हणूया. ती नोटीस आमी लँड आसा, ती जागा आसा, ती जागा कशी कन्वर्ट जाता आनी कशा पद्दतीन डेव्हलपमेंट जाता हेच्या विशयाचेर हांव थोडेशें सांगता. जेन्ना जागा ह्यो सगळ्यो एग्रीकल्चर आसता, सगळ्यो आमच्यो ज्यो गोंयान आसल्यो त्यो प्रोटेक्ट करपाक कोंबडेदाद कोडाक पयलीं तेंच्या ज्या हेतून आसले तेन्ना एग्रीकल्चर प्रॉपर्टी आसल्यो त्यो कन्वर्ट जाल्यो काय मागीर ज्यो आमच्या सेटलमेंटान घालून मागीर बिल्डिंगो जाताल्यो. आयज जी परिस्थिती कन्वर्ट जावपाची परिस्थिती जाल्या ती पळोवन अक्षरशः जी प्रॉपर्टी आसा, एक टेनंट आसलो किंवा तो थंय शेत कसयतालो, तेच्या एखाद्या वेळी तेंच्या जाणट्यांनी नांव लागलें ना जाल्यार तें नांव डिलीट करून थंयसर आयज बिल्डरांनी ती प्रॉपर्टी घेतली. आनी ती प्रॉपर्टी जर लिटिगेशन आसा, इवन आयज तुमची पयशात एक टेनंट पासून लागलेलो आसा जाल्यार ती टेनंट तेंचे कडेन वचोन त्या टेनन्सा कडसून मागता की बाबा तूं आमकां बरोवन दी की ही तुजी नांव चुकोन लागला म्हणून. आतां आज्या पणज्या ओंपतालो, आजो पणजो थंयसर कश्ट करतालो, तो तेजो नातू बरोवन दिता की आपूण थंयसर वचपाक नकलो. आयज ही परिस्थिती, तें कांय चूक ना. तुमी म्हणटाले ते गोंयकार कित्याक दिता किंवा गोंयकार कित्याक विकता. तर आयज आमच्या जर शेताच्या जमनीचो व्हॅल्यू आहा तो 40 पैसा आणि तो कन्वर्ट जालो आणि ती कन्वर्शन झाली जाल्यार तेजो व्हॅल्यू 15 ते 20,000 रुपयांक पर स्क्वेअर मीटर दिवं शकता. जाल्यार तुम्ही सांगा 40 पैशांक रावतलो त्याचो ते 20,000 ते 25,000 स्क्वेअर मिटराक वयतलो. हेचो विचार करा. तेन्ना आयज पयशाची सगळ्यांक गरज आसा. आयज शेती सगळे काबार जाल्ली आसा. शेत काबार जालें म्हणून आसा, तर शेत काबार केल्लें आसा. तेन्ना आमची हे माणकुलेशा गांव, हो सिरसयचो माणकुलेचो गांव, त्या गांवांत आम्ही फक्त आमच्या उमाकांतान लक्ष्मीकांत कामतीन तुम्ही ऐकले आसतले ग्रामसभेक एक थाराव मांडलेलो. जेन्ना हो प्रोजेक्ट येता, सिमेंटीचो प्रोजेक्ट येयलो त्या टायमार लक्ष्मीकांत कामतान एक रिक्वेस्ट केली की तुम्ही हो प्रोजेक्ट कितें येता. जेन्ना गॅजेट पब्लीश जाली, म्हाका दिसता 6 काय वर्स जाले, जेन्ना गॅजेट पब्लीश जाले तेन्ना एकूच रिक्वेस्ट केली की तुम्ही हो जो गॅजेट पब्लीश जाला तेतून कितें हांगासर प्रोजेक्ट येता, थंयसर कसली इंडस्ट्री येता ती फक्त ग्रामसभेक म्हणा म्हणून. पण भावानो, आमच्या पंचायतीच्या एकाय मेंबराक दिसलें ना रे की हो प्रोजेक्ट कसलो येता तो सांगपाक. एकूय दीस तुमकां मांडपाक जालें ना हो पंचायतीचो हो इंडस्ट्री कसली येता हे सांगपाक. अरे तो पोल्युशन करतलो, तो म्हाकाच पोल्युशन लागते ना, पंचायतीचो सरपंच सेक्रेटरी तसोच कोण मेंबराकूय लागतलो. तुम्ही कित्याक हे डिमांड आमच्या गोंयांत जाय काय, आमच्या गांवांत जाय काय नाका हे आमकां तुम्ही कित्याक कळयनात. त्याच्यानंतर उमाकांत कुंडेकरान एक घातलो 64/4 जो प्रोजेक्ट जेन्ना स्टार्ट जालो तेन्ना त्यांनी सांगलो हो मेगा प्रोजेक्टाचे डेफिनेशन ना म्हणपाक लागले. ओके, पण आम्ही एकूच थाराव मांडलेलो, त्या उमाकांतान एकूच थाराव मांडलेलो की तो प्रोजेक्ट कसलो, कितलो येता, कितल्या फ्लॅटाचो येतो, सॅवरेज कितें बाकीचो जो प्रॉब्लेम आसा तो लोकांपर्यंत मांडा, लोकांपर्यंत कळोनी म्हणून. तेन्नाय तुमकां दिसलें ना रे. तेन्नाय तुम्ही हो इल्लोसो प्रोजेक्ट आमकां दाखोवंक शकला ना. हो प्रोजेक्ट कितें आसा तो तुम्ही सांगूंक शकनात. हे कित्याक करतात? आमी कितें तुमचे दुश्मन रे? आमी तुमचे कडेन कितें मागतात?
आणि हे तुम्ही आमकां इतलेशे आमकां दिवंक शकनात. आमी ह्या शिरसेन रावन आमी हे प्रदूषण आमी हे सगळे डिस्ट्रॉय जाता ते आमच्या दोळ्यांनी पळोवन. कारण तुमकां 5 वर्सांक आमी निवडून दिला त्याचो मोबदलो तुम्ही आमकां दितात. हे करू नाका भावानू. हांव तुमकां हात जोडून विनंती करता, खंय तरी हे समयात आता तुमकां कोणी तरी म्हटल्यार बाबा जो 84/7 जो प्रोजेक्ट येता तो आमच्या प्रॉपर्टीन येता. जेन्ना अशेंच जालें की म्हाजी प्रॉपर्टी जेन्ना विकपाक काडली, आमी मुणकार आसले आमकां न सांगता काडली, तेन्ना आमी तेजेर एक पिटिशन एक टेनन्सी केस घातली. तेच्या नंतर तो स्टॉप उरलो. माझ्या 8-10 केसी घातल्यो. म्हाका हॅरेसमेंट केलें. हांवें म्हाजे केसी चालू दवरल्यो. जेन्ना ही जी टेनन्सी आसली ती तेंच्यांनी बाय फोर्स म्हणटा तशी मामलेदारा कडसून डिसमीस करून घेतली. हांव अपिलाक गेलो आनी हेणें ही प्रॉपर्टी काडून आमचो बिर्याटो बिशोप हेका विकली. बिशोपाक हांवें नोटीस धाडली, तुजेर म्हाजी केस चालू आसतना तुवें ही कशी घेतली, तेन्ना तुजेर हांव कंटेम्प्ट घालता म्हणून. तेन्ना बिर्याटो म्हाजे कडेन येयलो आनी तेणी सांगलें की तुजो कितें प्रॉब्लम आहा. म्हाजो प्रॉब्लम आमी हांगा रावताले, आमकां तुमी आमकां न सांगता तुमी आतां ती घेतल्या, तर आमचे तसो कांय उद्देश ना. आमी हांगासर बरें कितें तरी करतले. एक ओल्ड एज होम हाडटले. बरें दिसलें, आयकोनूय बरें दिसलें की कितें तरी बरें करता कामा खातीर. सो आमी ताका सांगलें ओके तूं जर हे करता आमी तुका कॉपरेट करता, कांय प्रॉब्लम ना. तर तुजें कितें डिमांड आहा? म्हाजें कांय ना. म्हाजी आतां हांवें मुखार मागलेली म्हाका 300 स्क्वेअर मिटर मेळटाली. थंयसर म्हाजी जी लांबचे लांब शीर आसा तितली म्हाका ती हांवें मेजूंक ना. तर ओके म्हणालो पळोवया कितली जाता ते. तर म्हाजी तेतून 2400 स्क्वेअर मिटर जमीन म्हाका लांबचे लांब शीर दिली. म्हाका गिफ्टेडूय केली. हांवें म्हाज्या लिगल प्रोसिजरा प्रमाणे सगळें केलें. पण आयज तो मनीस हांगासर फाटल्या दिसांनी एका वर्सा पयलीं म्हाज्या बापायचें श्राद्ध आसलें, हांव पिंडाक व्हरलो. तो येयलो, तो मेजर करपाक लागलो. भावान वचून ताका विचारलें कितें येता रे हांगासर. तर ना कांय ना, ओल्ड एजूच होम म्हणटा तो. गेल्या वर्सा पासून सांगता ओल्ड एज होम. जेन्ना प्रपोजल हांगासर येयलें तेन्ना अशें कळ्ळें की 74 फ्लॅट थंयसर येता आनी 4 विलास येता म्हणून. म्हणजे कित्याक खोटींगपणां करतात तुमी आनी कितें करून करता. बरें हांव म्हणटा त्या विलांचो त्या जो हे आसा तेजो एवरेज तेणी कितें करचें म्हाका खबर आसा. तो 9300 स्क्वेअर मिटर आसलो. म्हाजो जो मायनस करपाक जावलो 2400 तो मायनस न करता तेणी प्रोजेक्ट आख्या प्रॉपर्टीन दाखयलो आनी एवरेज टाकयो म्हाज्या प्रॉपर्टीन दाखयल्यो. तेन्ना म्हाका उठचोच पडलो, म्हाका तेजेर आवाज करचोच पडलो. हांवें आवाज केलो, हांवें कंप्लेंट दिली, हें स्टॉप दवर तो पर्यंत ते स्टॉप आसा. आयज तेतून पळयशात जाल्यार कितलीं झाडां आसा ती तुमकांय सगळ्यांक खबर आसा. ती झाडां फॉरेस्ट सांगता कितें ना कन्वर्शन जाली जाल्यार आमी ती कट करूं शकता. फॉरेस्ट सांगता, पंचायत सांगता ना TCBचे अप्रुवल येयलें, TCBचे जर सगळें प्रोसिजर जालो कन्वर्शन जालें आमकां आडोवंक शकना, आमी ते बंद करूं शकना. आतां हे जो प्रॉब्लम कितें आसा, सायटीचेर 15 ते 20 बांयो आसात. त्या बांयाचो तो संडासाची ज्यो टाकयो जातल्यो ते बांय पोल्यूट करतले, बांय पिड्यार जातल्यो. आमी उदक पियेता त्या बांयचें त्यो सगळ्यो पिड्यार जातल्यो. आयज जर तसो तुमकां प्रोजेक्ट हांव मानता तुमी हांगा असो इन्सिडंट जालो की एक कंप्लेंट येयली, कंप्लेंट येतकच तेंच्यांनी स्टॉप केलें. एक उमाकांतान आनी आमी एक ग्रामसभेक घातलेले कुसुम शर्माचो एक खंय प्रोजेक्ट येयलो. आमी तेन्ना ऑब्जेक्शन घातलें बाबा हें कितें चलना. तर तेजी तेका जालें तेंच्यांनी डेमोलिश ऑर्डर काडली, डायरेक्टर पंचायतीन गेले. आमचो एक मेंबर आमचोच एडवोकेट तेका दिता. म्हणजे पळयात बॅटिंगूय आमी करतात, बॉलिंगूय आमी करता. मॅच कोण जिंकतले ते तुमीच जिता. म्हणजे अशा पद्दतीन जर आमचें कार्य चलत, अशा पद्दतीन जर गांवा बद्दल तुमकां आपुलकी ना, आपल्या गांवाचो अभिमान ना जाल्यार तें कितें जातलो हेचो विचार आमीच करचो पडटलो. हांव सगळें बाकीचें म्हणना, पण एटलिस्ट कितें चलता कितें तें जाता तें आमच्या पर्यंत पावयात. आमच्या ग्रामसभेक आमी 10 मनीस आसूं 15 मनीस आसूं तांकां सांगात बाबा हें करया काय नाका म्हणून. तुमी प्रोजेक्ट करतात ओके समजता आमी, पण रोड आसा जाल्यार पळयात पिक्चर एक दाखयता 10 मिटराचो रोड आसा, थंयसर 10 मिटराचे रोडूच नासता. तेंच्यांनी NOC दिवन मेळटलें जाता. तेन्ना सगळ्यांक हांव रिक्वेस्ट करता तुमी खंय तरी जागे जायात. कारण अशें न्हू हो प्रश्न म्हाजो न्हू. फाल्यां म्हाका म्हाज्या प्रॉपर्टीचो जर प्रॉपर्टी व्हॅल्युएशन करी जाल्यार म्हाका 2 करोड येता. हांवूय जर कन्वर्शन करी म्हाजें कन्वर्शन जाता. कित्याक खंय त्या मनशाचें कन्वर्शन जाता जाल्यार म्हाजें कन्वर्शन जातलें. म्हाका 2 करोडाची आयज प्रॉपर्टी हांव हें करता नाका. म्हाका प्रोजेक्ट नाका. म्हाका म्हाज्या गांवाचें
बरें हें जाय की थंयसर हांव म्हाजें शेत करता अजूनय हांव भेंडे कोणी जाणा आसतलें म्हाजे वचून भेंडे व्हरता भेंडे लायता बाकीचें हें करता अरे कित्याक जाय आमकां असले प्रोजेक्ट हे माणकुलेच्या इल्ल्याच्या गांवांक सिरसयच्या इल्ल्याच्या गांवांक कित्याक जाय प्रोजेक्ट आयज तुमकां सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता हांगासर एक नोटीस मारया की जो दिल्लीवालो येत जाल्यार कोणी येत जाल्यार तेणी हांगा सिरसयन तरी प्रॉपर्टी घेवचें न्हू कारण आमी ह्या प्रॉपर्टीक आमी हांगासर जे मेगा प्रोजेक्ट येता हांगासर 20 फ्लॅटाच्या वयर जे प्रोजेक्ट येता तांकां आमी दिवचे ना अशें म्हणून आमी एक निश्चय करया आमी एक आमी आमचो शपथ घेवया तेन्नाच जातलें तेन्ना चड उलयना कारण खूब वेळ जालो आनी आमच्या भुरग्यांनी प्रोटेस्ट केल्लो रिगार्डिंग मेगा प्रोजेक्ट येता म्हणून सिरसय विलेजीन सो तुमचें कितें म्हणणें आसा तेचेर सगळ्यात पयलीं आयज हांव आयच्या इंडिपेंडन्स दिसाची सगळ्यांक मनोनीत परबी दिता आयज आमच्या हांगासर स्वतंत्र दिन साजरो केलो आमी तशेंच आमचे गांवचे लोक येयल्ले आसले तेंच्यांनी मेगा प्रोजेक्टाक लागून प्रोटेस्ट केला ते तेंच्यांनी कितें सांगलां तें आमी आमच्या मिटिंगेक डिस्कस करतले आमी आमच्या बॉडी मिटिंगेक कितलीशी एप्लिकेशनां येयल्या तुमकां हे स्टॉप करा म्हणून काम अशें कितें आतां कितली येयला तेजी येना फुडें येतले तेजेरूच हें करतात न्ही ओके आनी परमिशन दिला तेचेर रिवोक बीन कितें जातलें तशें कितें आसा परमिशन रिवोक आमी ते बॉडी मिटिंगेन डिस्कस करतली ओके आनी एक हें आसलेलो विलेजर्सांनी हेंय म्हटलेलें की पंचायत केपेबल ना म्हणून अशें कितें रिजन्स आसा पंचायत केपेबल ना म्हणटा केपेबल अशें म्हणजे आतां पळय आमी हांगासर आतां जर कितें प्रोजेक्ट कितें म्हणटा रिजेक्ट केलो जाल्यार ते वयरसून TCBच्यान सगळें एप्रूव करून हाडटात मागीर हितून सँडवीच कोण जाता पंचायत जाता दोशी वाटेनच्या बरें थँक्यू